अंजुना हांगासर शार्को जंक्शना कडेन एक लायटीच्या खांब्याक करंट येता आनी लायटीच्या खांब्या कडेन जी सरावंडींग जी जमीन आहा, रस्तो, ताकाय शॉक येता. थंयचे जे स्थानीक आहा तेंच्यांनी थंय सायडीन एक बॅरिकेड कशी बी घालून ती हे आसा डेंजर एरिया ती हे मार्क केल्ली आसा. आनी थंयच्यान आमकां म्हायती मेळटा त्या प्रमाणे थंय एक गाय पासार जाताली, तिका थंय तिणें पांय त्या जमनीर पांय दवरताच तिका थंय करंट लागिल्लो आसा. Electric department on the spot पावल्ले. तेंच्यांनी म्हटिल्लें आसा की पावसा खातीर अशी हें जालें आसतलें म्हणून. ते आतां फाल्यां येतले. आतां सद्या पर्यंत त्यो लायट्यो सगळ्यो आसात त्यो बंद आसात, स्ट्रीट लायटी बीन, आनी फाल्यां येतले आनी तें काम ते रिपेर करपाक स्टार्ट जातलें. अभी मैं 8 ओ क्लॉक से आया, मैं ड्यूटी जस्ट आया 8 बजे. मैं देखा ये लोग अभी चेक कर रहा था, हमारा इधर का इलेक्ट्रिक वाला. मैं पूछा क्या हुआ? उन लोगों ने बोला इधर शॉक आ रहा है. मैंने अपना इधर लोकल फ्रेंड को कॉल किया. वो लोग जो है कि किसको कॉल किया आपने? वो फ्रेंड है इधर कालूस, उनको फ़ोन किया. वो लोग उन्होंने फिर अपना कॉल करके इधर बुलाया, कंप्लेन किया वो लोग. आप यहाँ पे सिक्योरिटी है? हाँ, मैं इधर का सिक्योरिटी है. समझे, आपको जब पता चला तो आपने उनको लोकल को हाँ, इन्फॉर्म किया inform कि किया. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट को ये करो करके? या. ओके, और आपने क्या देखा यहाँ पे, जो जो अभी गाय वाय को शौक जो आया था, आपने देखा था उनको? हाँ, एक हफ्ता पहले इधर शॉक आ रहा था इस साइड में. एक हफ्ते पहले भी चालू है? हाँ, एक हफ्ता पहले भी शॉक आ रहा था. तो उधर वो लोग कुछ किया लगता है. ये टूरिज्म का काम चल रहा है वहाँ पे? हाँ, वो टूरिज्म का काम कर रहा है. हाँ. आज मैं देखा शाम को, आज इधर शॉक आ रहा था. हाँ हाँ स्टुडंटा खातीर सौरव शिरोडकार.